आयज आमी करया एकदम रुचीक तवा चिकन फ्राय। चिकन पयलीं धुवन साफ करून तातूंत इल्लें मीठ घालून मिक्स करून घेवया। मागीर तातूंत इल्लो हळदीचो पिठो, मिरसांगेचो पिठो, कोथमिरेचो पिठो, जिऱ्याचो पिठो, गरम मसाला, आले लसणाची पेस्ट, अर्दे लिंबाचो रस आनी बारीक शिनलेली ओली कोथमीर घालून हे सगळें मिक्स करून थोडे वेळ मॅरिनेट करपाक दवरया। कायलीन तेल गरम करून तेल बरें तापलें म्हणटकच ती मॅरिनेट केल्ले चिकनाची फोड एक एक करून कायलीर घालात आनी ताजे वयल्यान इल्लेशें तेल घालून थोड्या वेळान दुसरे वटेन परतून ही चिकनाची फोडी आमकां दोनूय सायडींनी बरी भाजून घेवपाक जाय आनी तुमची रुचीक तवा चिकन फ्राय खावपाक तयार आसा। सो ट्राय करात आनी फॉलो करात।